परमेश्वर राजवट चलयता ताचेर सगळे मोगाचे परमेश्वर राजवट चलयता ताचेर सगळे मोगाचे परसोडानुस वाड सोर्गीचो आमचो देव आमचेर फाकोयता सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाचे भोंवती सोमयता परमेश्वर राजवट चलयता ताचेर सगळे मोगाचे परमेश्वर राजवट चलयता ताचेर सगळे मोगाचे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमची सोवे आसूं. अपुरबायेच्या मोगाळ बाबानो आणि भयणानो आमचो देव आशिर्वादाचो देव आणि तुका आनी म्हाका आयच्या दिसा दुसऱ्या सोवें आशिर्वाद जावंक उलो मारता आनी जायते पावटी आशिर्वादाची मनशां आमी जावंक ना जे बरेपण देव तुका आनी म्हाका दीत आसा ते बरेपण दुसऱ्यांक आमी वांटूंक ना आपस्वार्थी मनशां आमी जाल्या असल्यांनी सगळ्या ल्हान पातकाची दूख धरून बोगसणी मागुया. हांव पातकी सोडवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बुडीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवण सुद्दां सांकवार मरेक सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बुडीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सोड पडवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत को सोम्या काकलूत को क्रिस्ता काकलूत को Krista kaklutko Somia kaklutko Somia kaklutko. प्रार्थुया. फातिमा कार्दोजो ही आमची भयण बापाच्या घरा परतून आयज एक म्हयनो भरता. देवान तिका सुर्गींचे सूख फावो केल्यार पुरो म्हूण मागुया. बो दयाळ बापा फातिमा तुजे दुवेच्या मोन्नाच्या दिसाचो आमी आज उगडा हस्को व्हरता. तुजे मितमेन नाशिल्ली काकलुतीन तिका वेंगोय आनी तुज्या भोगता सांगाती सासणाचे सूख फावो कोर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता हावो वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. भाग्योत पावलून एफेसकाराक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. एफेस शारांत जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसलोल्या भक्तांक आनी भावार्थ्यांक देवाचे कुशे पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत पावलू ही चीट बरयता. देवा आमच्या बापाची आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. देवाक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोबें सोर्गीच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यांत. संवसार रोजचे आदीं आपणा मुखार पवित्र कोटावीन आनी मोगान बोलोली जावंक देवान आमकां
क्रिस्ता सोवें विचून काडल्यांत. जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आपली आपणायलोलीं भुरगीं जावची म्हूण तांणी आदीं फुडें थारायलें. देवाची कुशेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवें आपणें आमकां बोलेपणान फावो केले आपले कुरपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. ताचे सोवें ताच्या रोगता उद्देशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां भोगसोलीं. इतली व्हड देवाची कुरपेची गिरेस्तकाय आपले अगोनीत जाणवायेन आनी शाणेपणान ही कुरपा तांणी आमचेर सुबापणां ओतली. आपले खोशेचो गूट तांणी आमकां उगडापो केलो. आदींच आपल्या बोलेपणान क्रिस्ता सोवें थारायलोली येवजण आमकां उक्ती करून दाखयली. म्हणजे काल बोरतोच एकाच फुडाऱ्या क्रिस्ताच्या हाताखाल स्वर्गार आनी पृथ्वीमेर आसा तितलें एकठांय करचें म्हूण हीच देवाची येवजण. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पोरान आपली सोडवण परगोट केली. अनेकदां म्हणुया, सर्वेस्पोरान आपली सोडवण परगोट केली. सर्वेस्पोराक रोचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. तांणी केली ओचोऱ्यां उजव्या हाताच्या बोलान आनी पवित बावल्यान जोयत व्हरूंक सोडवण दिली. जबाब सर्वेस्पोरान आपली सोडवण परगोट केली. इस्रायलचे कुलयेंताय आपलो तीर विस्वाशी मोग मोनान दोन सर्वेस्पोरान आपली सोडवण परगोटली. राष्ट्रांच्या दोळ्यां मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब सर्वेस्पोरान आपली सोडवण परगोट केली. शेकांचे पृथ्वीमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आखे पृथ्वे गुणगुणानान सर्वेस्पोराच्या मोनाक कुशाल गितां घडून गाव आनंदाचे उल्हासोड. जबाब सर्वेस्पोरान आपली सोडवण परगोट केली. इस्रायलचे किन्नोऱ्यो हातांत धरून वेगवेगळी वाजोत्रां गावन सर्वेस्पोरा गितां गाव. तुतुऱ्यो शिकां वाजोवन सर्वेस्पोरा रायाची तोणतोणीत वाखाणी कोर. जबाब सर्वेस्पोरान आपली सोडवण परगोट केली. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. सोमी म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरवीं. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, प्रवाद्यांचे फोंड बांदतात तुमी, पूण तुमच्याच पुर्वजांनी तांकां जिवेशी मारलें. तुमचे कोटा तांणी तांचो जीव काडलो आनी तुमी तांचे फोंड बांदतात. म्हणटोच तुमच्या पुर्वजांची कर्तुबां तुमी मंजूर करतात म्हूण तुमी सारकीच गोवाय दितात. त्या पासत देवाचे जाणवायेन लेगून अशें म्हणलां, हांव तांचे तांय प्रवादी आनी दोरुमदूत धाडटलो आनी तांतल्या थोड्यांक ते जिवेशी मारतले आनी दुमाळो दितलो. ह्या पासत संवसार रुचला ते थावन सगळ्या प्रवाद्यांचे रोगोत वायरयला ताचो हिशोब हें संस्थीक दिवचो पडटलो. आबेलाच्या रोगता थावन वेदी आनी पवित्र स्थाना मदें जिवेशी मारलोल्या जाकऱ्याच्या रोगता पर्यंत. होय, हांव तुमकां सांगता, हे संस्थेन ह्या सगळ्यांचो हिशोब दिवचोच पडटलो. धर्मशास्त्र्यानो तुमचे कोटा
जाणवायेची चावी तुमी घेवन गेल्यात. तुमी भितर सोरले नात आनी सोरतली आसली तांकांय भितर सोरूंक दिलें ना. ताणें सगळें तांकां म्हणल्या उपरांत फारिसेव आनी धर्मशास्त्री एकदमूच ताच्या पाळांक लागले आनी ताका जोबोर प्रश्न घालूंक तोंडाक तोंड जालें आनी ताका फास मांडून ताच्या तोंडांतलें कितेंय सांपडावन ताचेर बोगलांट घालूंक सोदताले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. अपुरबायेच्या मोगाळ बाबांनो आनी भयणांनो, बी अ ब्लेसिंग, बी अ ब्लेसिंग ह्या माताळ्या काल आल्फ्रेड नॉयल हाणें एक सोबीत पुस्तक बरयलां. आनी ह्या पुस्तकांत आल्फ्रेड सांगता की कशे भाशेन देव मनशाक आशिर्वाद दिता वो देव मनशा सवे आशिर्वाद जाता. आनी सोर शेवटी हो बरयणार म्हणटा जेन्ना मनीस दुसऱ्या सवे आशिर्वाद जाता, ब्लेसिंग्स मल्टिप्लायज, आशिर्वाद वाडटा, ब्लेसिंग्स मल्टिप्लायज. आनी आयच्या दिसाचो एकूच संदेश आमी घेवया, आमी आशिर्वाद जावया आनी आमच्या आशिर्वादा वरवीं दुसऱ्या सवे आशिर्वाद जायत रावया. लेट अस बी ब्लेसिंग्स टू अदर्स. आयच्या पयल्या वाचपान नदर मारतना भगेन पावलो हे देवाचे आशिर्वाद ओळखून घेता आनी ह्या खातीर तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत जे आशिर्वाद आमी दर दिसा अणभवता तें पळोवया, नियाळ करुया, देवाक दिनवासुया. भगेन पावलो म्हणटलो जेजू क्रिस्ता वरवीं परतून परतून आमी आयकलें, आमकां मेवता क्रिस्ता वरवीं थ्रू क्रायस्ट देवान आमकां आपणायलेलीं भुरगीं केल्यांत, देवान आमकां पवित्र केल्यांत, देव आमकां आशिर्वाद दिता, देव आमकां कुरपान कुरपा दिता. आनी कुरपा न्हयच भायली कुरपा पूण भितरली काळजा मनाची कुरपा. देव आमकां आशिर्वाद दिता जाल्यार, आमकां पवित्र करता जाल्यार, आमकां कुरपा दिता जाल्यार न्हयच भितरली पूण भायली कुरपा दिता जाल्यार आमी दुसऱ्या सवें आशिर्वाद जावंक जाय. दुसऱ्यांक आमी पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक आदार आनी सांगात जावंक जाय. दुसऱ्यांक आमच्या बऱ्या उतरा वरवीं, बऱ्या करण्या वरवीं आमी कुरपा दिवंक जाय. जाल्यार शुभ वर्तमानांत एके भाशेन जेजू शिडकायता कोणाक? फारिजेवांक आनी धर्मशास्त्र्यांक. धर्माचे वडील ते, धर्माचे शास्त्री जाणा आसलेले. सगळी जाणवाय, सगळी ग्रेस्काय, ओत्मीक ग्रेस्काय तांचे लागीं आसले. पूण दुसऱ्यांक वांटचे बदलेक ताणें दुसऱ्यांक दिवंक ना, न्हयमुच ह्या ग्रेस्कायन ती जियोंक ना. परतून आयच्या पयल्या वाचपान नदर मारतना आमकां मेवता संवसार रचच्या आदी देवान आमकां विचून काडल्यांत. संवसार रचच्या आदी देवान आमकां विचून काडल्यांत. आनी हें जरी तरी प्रवाद्यांच्या पुस्तकान नदर मारतना तांच्या आपोवण्याचेर नियाळ करतना जेरेमियास प्रवादी म्हणटलो कुसव्यान तुका आकारचे आदी तूं म्हज्या मनांत आसलो. आनी तेंच आपोवणें तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत आमी ओळखून घेवया. हे दोरतोरीर ह्या 21व्या शेंकड्यांत आमी आसात जाल्यार न्हयच बेश्टेच आमी नांव पूण एक हातयारा. वी आर ऑल इन्स्ट्रुमेंट्स. एका खेरीत कारणा खातीर ह्या शेंकड्यांत आमी जल्माक आयल्या. देवान आमकां धाडला. वी वे ऑलरेडी इन द मायंड ऑफ गॉड. आनी ह्या खातीर तुज्या आनी म्हज्या जिवितान नदर मारतना दुसऱ्यांक आमी देणी जावंक जाय, दुसऱ्यांक आमी आशिर्वाद जावंक जाय. आनी हें आमी करतले जाल्यार पयले स्वतेर तुज्या जिवितांत देवाचें व्हडतेपण ओळखून घे. कावंट युअर ब्लेसिंग्स. जायते फावटी अस्कोतायेच आमी पळयता, कितें ना ताचेरच आमी लक्ष घालता. पूण कितें आसा ताचेर आमी लक्ष घालुया. आनी ताचेर आमी लक्ष घालता तेन्ना जिवितान उजवाड पेट्टा, जिवीत खुशालकायेन भरता. कितें तरी म्हज्या जिवितान आसा म्हूण आमी ओळखूंक पावता. आनी असलें वातावरण आमी निर्माण करता तेन्ना एके भाशेन कळोन आसतना आमी दुसऱ्यांक आशिर्वाद जाता. हे पवित्र मिसाचे बिडेन वांटो घेतना जे तरेन देवान तुका आनी म्हाका मागोन आसतना जायत्या आशिर्वादांनी भरल्यात, त्याच आशिर्वादांनी दुसऱ्यांकूय आमी भरूंक हे पवित्र मिसाचे बिडेन वांटो घेतना तुका आनी म्हाका कृपा मागुया.
वेदीचेर हुंड्या सोवे आमची काळजां दवरता सुखांनी दुख सोर आमगेले जेजू तुका भेटोयता सुखांनी दुख सोर आमगेले जेजू तुका भेटोयता उदकाच्या थेंब्या वरी आमकां तुज्या रोखता कुर्साचेर तुजे बरी जेजू मनशा तारोणा कुर्साचेर तुजे बरी जेजू मनशा तारोणा म्हज्या बाबा भुणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पडवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी भयमीक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं सोर्वेस्परा फातिमा तुजे दुवेच्या मोन्नाच्या दिसा आमी तुका भोगतां त्या फारीकपणाच्या आनी वाखाणण्याच्या योजना वरवीं तुज्या भोगतां बरोबर सासनाक तुका वाखाणूंक दोयलपणी तिका व्हर ही आमची कालती मागणी मानून घे तुज्या मोगाच्या पुता जेजूचे नांवी आमीन सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काहळसां उबारूया आमी ती सोर्वेस्पोराताय उबारता सोर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया ओय अशें आमी करूंक फावो सोर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळेन सुरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मरण आमच्या पातकांक फावो जाली शिक्षा तरी तुज्या कोणवळायन जेन्ना पातकाक लागून मोन्नाच्या घासांक आमी सांपडटा तेन्ना जेजू क्रिस्ताच्या जैतान आमची सोडवण जाल्या देखून ताच्या सांगाता नव्या जिविताक तूं आमकां आपयताय ह्या पासत देवदूतांनी भोगता सांगाती तुमे निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Povit, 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 dolbaraco sorvespor tu, sorgani sousar bolia tuja voivova, uns sorgi tuka soi soi. Sorvespora celavi etata soi un sorgi tuka soi soi tuka soi soi बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन गोश्ट मरून सुसुंगवेची यादी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोट पोरगो ठुया
सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरतां तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटां तुझ्या येण्याक आमी ओंत्रेकतां. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो सोंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकले देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कुडां रगळ शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेबोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापान सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुजे चाकोरनी फातिमाची काकलूत कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपूण वेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदर मेल्ल्यान ती आमच्या बाबण्याची काकलूत कर तांकां तुजे इश्ट कोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडझुडीत कामळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर मम्मी मागता. अंकुवार मरे देवाचे मागीर सांगाती तिच्या पोती बागेवून तुजे बागेवून तूं दवरता बागेवून तुजे वाज आनी सर्व काडून तुका मानबोल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदपोदवेदार बापा सोरवंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या हा सासना. आमेन. देव तुका आनी म्हाका जाय त्या आशिर्वादांनी भरता तर हे आशिर्वाद ओळखून घेवन दुसऱ्यांक आशिर्वाद जावंक जेजून शिकलेल्या मागण्यांतल्यान तुमकां आनी म्हाका करपा मागुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची वादकां मोगोस आनी आमकां तांडेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करण्या जिवितान सवस्क आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन ओंत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरुतांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोर म्हणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचेय सोवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. हो पळय सोमी जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका आपलेंच मांस आनी रगत दिवन पवित्रतायेची जिवीत दिता. आशिर्वाद जाता. बागयो बाबार्थान सोम्या घेतात आनी दुसऱ्यां सगळे आशिर्वाद जाता ती सगळी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपांत ह्या वेळार घेवंक जायना पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजान ताका भोगुया. आमचें सोबें जिवंत जेजू जियेता हे मागणी करुया ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां.
ह्या वेळार तुजें बोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Jesu moja deva आवडेता घेवच्याक तुका. जेसू मोजा देवा आवडेता घेवच्याक तुका. यो यो मोजा जेसू सोगलेंच मोजे सायबा दिता तुका. यो यो मोच्या जेसू सोगलेंच मोचे काळी सायबा दिता तुका. जेसू मोजा देवा आवडेता घेवच्याक तुका. जेसू मोजा देवा आवडेता घेवच्याक तुका. यो यो मोच्या ओतम्या आनी सायबा Rasvot tu iso soda tuko. Yo yo moja otmia ani saiba. Rasvot tu iso soda tuko. Jesu moja deva आवडेता घेवच्याक तुका. जेसू मोजा देवा आवडेता घेवच्याक तुका. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, फातिमा तुजे दुवे खातीर भेटलेलें हें बलिदान आनी आमची मागणी दोन मानून घे. आनी तुजे काकलुतीन तुजी पातकाची सर्व कोता दोन काडून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. आनी सोद पुडवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. दुसऱ्या सोवे आशिर्वाद जावंक क्रिस्ताच्याच नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.